हांव Rupesh Halarnkar, ex corporator CCP Panaji. आयज हांव तृणमूल काँग्रेसान जॉयन जाला आनी हांव thank you म्हणटा तृणमूल काँग्रेसाची सुप्रिमो दिदी, तशेंच तेंची MP जी हांगा आसली तिणें म्हाका welcome दिला पार्टीन, आनी तशेंच किरण कांदोळकर हांकां सगळ्यांक हांव म्हाका पार्टीन इंडक्ट केल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. हांवें 18 वर्सां भारतीय जनता पार्टीन काम केल्ली आनी 2018 हांवें भारतीय जनता पार्टींतल्यान रेजिग्नेशन दिलें आनी आयज फाटलीं 3 वर्सां हांव खंयच्याच पार्टीन जावं खंयच नासलो. सो आयज खंय तरी पार्टीचो इंडिपेंडंट रावन फायदो जायना, खंय तरी पार्टीन जॉयन जावप आनी पार्टीचें काम करपाक फुडें वचप ह्या हितून हांव आयज म्हाका दिसलें की तृणमूल काँग्रेस एक नवी पार्टी येयल्या, हांगा बरो स्कोप आसा काम करपाक, पार्टी घेवन फुडें वचपाक. आनी असो विचार येयलो की बाबा हांगा जॉयन जाल्यार फुडें खंय तरी आमकां एक रिकॉग्निशन मेळटलें गोंयान तशेंच पणजेन. त्या खातीर शेवटी हांवें डिसायड केलें, म्हणजे कार्यकर्त्यां कडेन उलयलो, थोड्यां कडेन सगळ्यां कडेन उलोवप जावना आनी आयज हांव तृणमूल काँग्रेसान जॉयन.